back to Ingwa News. Dhanashri Harpadkar from Askawada Mandrim is set to represent Goa at the Little Miss India competition, bringing pride to her hometown and the state. सो हांवें फोन केलो म्हणल्यार तुमचें कशें कितें चालू आसा सद्या कित्याक गेल्या वर्सा ऑडिशन ऑफलायन जालें आनी हांव ऑडिशनाक जज बसलेलें. सो कशें कितें चल्लां म्हटलें आनी तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की ह्या फावट ऑनलायन ऑडिशनाक येता कोण आसा तुमचे जाल्यार तुमी सांगचें. सो मागीर हेजो प्रोसिजर आमी सुरू केलो. हाजे कितें टॅलंट रावंडाचे व्हिडियो, वॉकाचे इंट्रोडक्शनचे व्हिडियो आनी बाकीचे डिटेल्स आमी तांकां प्रोवायड केले. आनी एक म्हयन्या भितर आमकां रिजल्ट मेळ्ळो की 40 पार्टिसिपंटांसून हें सिलेक्ट जालां. सो जेन्ना कळ्ळें की हांवें ज्या जाग्यार रिप्रेझेंट केला गोंयाक 2 फावट, एक फावट म्हाका यश मेळूंक ना, दुसऱ्या फावट जिखून येयलें आनी थंयच म्हाजें एक स्टुडंट वता जाका हांवें ट्रेन केला, खरेंच बरें दिसलें आयकून की म्हाज्या फाटल्यान म्हजी कोण तरी आसा जांकां हांव ती वील दिता, तांकां तो हांव करेज दिता आनी तांकां त्या येद्या व्हडल्या स्टेजीर पार्टिसिपेट करपाक प्रोत्साहन दिता. सो खरेंच बरें दिसलें आनी फ्रॉम दॅट डे टील नाव अजून पर्यंत आमची तयारीच चालू आसा. अजून तयारीच सोंपना म्हणल्यार आयजूय आसा, फाल्यां आसा, परवा आमी आतां वचपाक भायर सरली. ताजी तयारी, ताजे एफर्ट्स, ताज्या घरच्यांचे एफर्ट्स, म्हजे एफर्ट्स म्हणा, सगळ्यांचे एफर्ट्स कंबायन जावन आतां आमी ट्राय करतली आमचो 110% दिवपाक. पण आमी सद्याक हांव तरी फ्रॉम फ्रंट स्टेज, आतां हांव बॅक स्टेजीर आयलां, आतां हांव बॅक स्टेजीर वचून काम करपाक. सो फ्रंट स्टेजीर तेजें कितें तें आसा तें ताजो ताणी बेस्ट दिवचो. पण ताज्या फाटल्यान जितली मेहनत लागता, जितली म्हाज्या सायडीन हांव मेहनत करूंक शकता तितली हांवें सद्याक केलां आनी आतां फुडले ताज्या परफॉर्मन्साचेर आनी देवाच्या हातीन सगळें. पण हांव खरेंच म्हाका अशें दिसता की ताणें कितें तरी घेवन येवचें, ताका कितें तरी मेळचें, कित्याक ताज्यान ते केपेबिलिटीज आसा म्हणून खंय 40 पार्टिसिपंटांसून ते खंय तरी सिलेक्ट जाला गोंयांसून. सो ताका हांव बेस्ट विशीस दिवपाक सोदतां आनी सगळ्यांक मागता की तेंच्यांनी ताका सपोर्ट करचो, कित्याक आमच्या मांद्र्यासून परत आनी एकले कोण तरी इतल्या व्हडल्या स्टेजीर रिप्रेझेंट करपाक वयता. आनी किट नानी परी हो असो शो न्ही की लायट वेट असो शो ना तो. थंय 41.5 लॅक्सची स्कॉलरशिप्स मेळटा सगळ्या विनर्सांक, तांकां कॅश प्रायज मेळटा, तांकां आनी हॅम्पर्स आसता, तांकां व्हडले व्हडले सिलेब्रिटी जज करता. सो तो खरोच एक वेटेज आसलेलो शो आसा आनी परत आमच्या गांवसून एक अशी चली वयता. सो म्हाका खूब प्रावड दिसता. आनी म्हजें नांव धनश्री विश्राम हरपाडकर. हा, तू रावता खंय? हांव आस्कावाडा शिकता कितवी? हांव 9वी शिकता. खंय शिकता सध्या? मांद्रे हायस्कूल. मांद्रे हायस्कूल. आणि तुका कसली आवड? म्हाका ल्हानपणी हांव डान्स शिकप आनी हांवें सिंगींग घेतलें. सिंगींग घेतलें आनी आतां परत हांव साची डान्स अकॅडमी हितून भरतनाट्यम शिकता. कितले दीस जाले शिकता भरतनाट्यम? आतां म्हयने जाले. आणि तू डान्स शिकताले पळय तेन्ना कितले वयाचे आशिल्ले? तेन्ना हांव 10 वर्साचेर हेतून हांव शिकपाक चालू केलें. कसो टायम दिता तू ह्या सगळ्या नृत्याक बी? तुजो अभ्यास आसता आणि टायम कसो एडजस्ट करता? पयलीं 4 ते 5:30 मेरेन क्लासीक येता भरतनाट्यम आनी मागीर 6 ते 8 मेरेन हांव अभ्यासाक बसता. जेन्ना तुजी निवड थंय ओडिसाक जाली पळय तेन्ना तुका कशें दिसलें? मनाक कितें फील जालें? जेन्ना हांवें हें दिल्लें काकी म्हाका साची दिदीच्या मम्मान सांगलें की थंयसर ओडिसाक थंयसर वेगवेगळे हेचे टॅलंट आसता. एक टॅलंट रन म्हणटा खंयचे आनी कितें आसता. हांवें ती म्हणपाक लागली तूं घेता? हांवें हय म्हटलें. आमी ऑनलायन ऑडिशन दिलें. ऑनलायन ऑडिशन दिलें तितून 40 भुरग्यांनी एप्लिकेशन्स दिल्ले. तितूंतल्यान हांव सिलेक्ट जालें. तेन्ना मागीर आमी सगळी तयारी केली आनी मागीर आतां परवा आमी ओडिसाक वयतली तुमी. नन्नी परी कसले ते
नन्नी परी आणि तुका भंय दिसना थंय आमच्या गोंयचे प्रतिनिधित्व करताना काय उबारी मेळ्ळ्या तुका प्रोत्साहन कोणी कोणी दिला तुका म्हाका माझ्या घरच्यांनी दिले, साची दिदीन दिले, साची दिदीच्या मम्मान दिले. ओके बरें दिसता, एक्सायटेड